तुझे वो वाइज गिरीश तुम्ही विदेशचे डी पाहिल्या वाटते समथिंग हांव गिरीशाक एक बरी भलायकी आनी बरे पोरणी पिराय खुशाल बरी जिवीत फुडोवपाचे गोंयचे खातीर एखाद्या पक्षा खातीर झगडपाक आनी गोंयकारांक न्याय दिवपाक. गिरीश हो आमचो पक्षाचो अलायन्स पार्टनर प्रदेशाध्यक्ष. म्हणजे इलेक्शन बरें आहा. ताणें काल डिक्लेअर केला की तो एके बेगीन इलेक्शनाकूय उबो रावतलो. गिरीशान ते बेगीन डिसायड करचें खंय रावता आनी जिखूंक जाय. जिखपा खातीर बेगीन पावला मारचें. काँग्रेस एक ओल्ड पक्ष तो मातसो टायम घेता. टायम घेवन घेयना आतां फास्ट वचपाची गरज आसा आनी बेगीन सुशेगाद म्हणजे सोडून बेगीन लागले. गिरीश तो सुशेगाद न्ही पण ताचो पक्ष सुशेगाद. तर बेगीन लागूंक जाय, बेगीन पावलां मारूंक जाय आनी जिखपाक जाय. हे करपा खातीर ताका हांव बरोकडे मागता की ताका बरी भलायकी दिवची आनी बरें बळ दिवचें. तुझे अलायन्स पार्टनर म्हटलं फुडल्या इलेक्शना अलायन्साचे कितें आसा ते जाता तेन्ना सांगता पडटा. एकटे लिपून जाता अलायन्स म्हणटा कितें कागात जावपाचें लेख जावपा लागला ताका लागून ताचें जाता रे जातात तें आतां कितें करता. आसा तशी परिस्थितीच तशी आहा. पूण स्टील लोकांक बीजेपी गेल्ली जाय आनी कलेक्टीव लोकांची इच्छा ही इच्छा खंयचेच पॉलिटिकल पार्टीन इग्नोर करूंक जायना आनी करूंकूय शकना. ते कोणूच करचो ना अशें म्हाका दिसता. काल तुम्ही म्हटलं की एटलीस्ट एक 2 वर्सां पयलीं तरी जावपाक गिरीश 2 वर्सां पयलीं येवंक जाय आशिल्लो. येवपाचो आशिल्लो तो 2 वर्सां पयलीं. पूण 2 वर्सां पयलीं ताका विचारलें तेंच सांगिल्लें. ते सांगिल्लें म्हणून जावंक ना न्ही तें. ते कितें उलोवन फायदो कितें जाता. 2 वर्सां पयलीं जावंक जाय आशिल्लें. आज वाडदिवस ताचो. आज आमी बरेंच चिंतूंक जाय आनी बरें चिंतपाक जाय. फुडें बरें जातलें. सो 2 वर्सां पयलीं जालें ना म्हणून आज पिरगण करून कितें जाता. बेटर लेट दॅन नेवर इंग्लिशीन आहा. विजय बाबू शुभेच्छा व्यक्त करता येईल कुठे. थँक्यू म्हणटा त्याने विशीस एक्सटेंड केले म्हणून. आणि आम्ही जो अलायन्स आमचो आसा तो हेजे मुखार असोच चालू उरतले आनी चालू उरपाक जाय अशी सगळ्या गोंयकारांची इच्छा आसा. आनी आमी सगळे एक जाले जाल्यार नक्कीच बीजेपीक डबल डिजीट टच करपाक खूप कठीण जाता आनी तसो लोकांचो मुडूय आसा. खात्री आसा की आमी सगळे एक जावन एकवटान आमी हे इलेक्शन फायट करतले. सगळ्या लोकांक गोंयच्या लोकांक दिसता. केन्ना पर्यंत लोकांक कळटले की अलायन्साची गोष्टी घडटा केन्ना परत आयकूं येतलें. आमचें डिस्कशन इमिजिएटली आमी स्टार्ट करतले आतां. कित्याक आतां विजय बाबूय गोंय आसा, हांवूय गोंय आसा. आमी इमिजिएटली कारण आमची ऑलरेडी अलायन्स आसा. बाकीचे पार्टी कडेन अलायन्स जावचे आसा. आमचे ऑलरेडी अलायन्स आसा ते कंटिन्यू करपाचे ज्यो निटी आसा ती निटी आमी डिस्कस करतले जावं आनी कशें कितें करपाक जाय तुजें सगळें डिस्कशन. विजयाने आता म्हटलं की तुम्ही कॉन्स्टिट्युएन्सी बेगीन सांगची म्हणून तुम्ही खंय इलेक्शन कंडक्ट खंय आसा मनान खंय आसा तुमच्या. पार्टी डिसायड करतली न्ही. हांवें केन्ना म्हाका हांव डिसायड करना. आमची पार्टी डिसायड करतली. पार्टी इमिजिएटली प्रोसेस तो स्टार्ट करता. आणि टायम आसा की दिसत न्ही काम चालू आसा आमचें न्ही सगळे लेवलाचेर चालू आसा. थँक्यू. टायम आसपाक शकता रे. आतां जर इलेक्शन जालें जाल्यार बीजेपी सारकी नाट्यान मारपाची आसा. म्हाका आतां परतें दिसपाक लागलें की हे जेन झी प्रोटेस्ट पळोवन बीजेपी इतलें लेट इलेक्शन करता अशें दिसपाक लागता. एटलिस्ट कॉमन विजडम आज परिस्थिती बरी जाल्यार इलेक्शन कित्याक करता. गोंयांत तितलीच वायट आहा ती. गोंयांत परिस्थिती कितें बरी आहा म्हणना ते भशेन काल आनी म्हापश्यां कॅन्सल केलें म्हणून सांगलें. मागीर आनी हय म्हणून अशें इनडिसिजन आसून पसून इतलो दिसपाक लागलो. इट्स अ पिपल्स मुवमेंट अगेन्स्ट बीजेपी एंड इट्स अगेन्स्ट बीजेपी इटसेल्फ. इट्स नॉट ओन्ली अबाउट नीट पीपल, इट्स अगेन्स्ट बीजेपी. खंय तरी आयज देशाचो प्रधानमंत्री सेल्फी व्हिडिओ काडून खंय तरी युथांक रिक्वेस्ट करता. हेजेर तुमकां कितें दिसता. युथ ताका सोलार मारतात ताजेर उलयतात ते पळय मरे. ते उलयले जाल्यार ते ताजेर आनी गोदी मिडियाचेर
तुम्ही एक म्हणजे करा की तुम्ही त्या कॅटेगरीन पडणार तुमच्या रोज लागतात देवाला